आमी आज बिचोली ब्लॉक काँग्रेस आमचो बिचोलेचो कन्व्हिनर बाब मनोज नायक हाचेर काल राती एक 4 लोकांनी हल्लो केलो. वाळशीचो बायपास रोड जो आसा, वाळशी टू सापे वता त्या रस्त्याचेर, आनीक ताका तो कित्याक एटॅक जालो आनी कित्याक हें लक्षान आयलें ना. पण एटॅक करणारे जे आसले तांच्यांनी हात उबारता आसतना अशें म्हणलें, तुका काँग्रेस जाय, गाळयो घाल्यो पयल्यो, बुरश्यो गाळयो घाल्यो, आनी तुका काँग्रेस जाय, काँग्रेसीक काम करूंक जाय अशें म्हटल्यान ताचेर एटॅक केलो. ही घटना जी आसा ही सद्या म्हणल्यार म्हाका दिसता अश्यो घटना आमच्या दिवचल वाठारांत किंवा ह्या भागांत केन्ना अशी जावंक ना. एक पॉलिटिकल रायवलरी खातीर पॉलिटिक्स आपल्या बाजूक, आपले पर्सनल हे वेगळ्या बाजूक आसूंक जाय, पण मिक्सअप जाता आनी पॉलिटिकल रायवलरीचेर अशे हल्ले जे आसा हाचो निशेध जो आसा तो आमी काँग्रेस एज अ GPCC स्पोक्सपर्सन म्हणून हांव ह्या गोश्टीचो निशेध करता. सद्याची लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जे आसा हे आमी पळयतात दिवसेन दिवस सामकें ढेपाळत चाललें आसा आनी म्हाका दिसता देर इज नो कंट्रोल. लोकांक भंय आसपाक जाय, तो भंय आज उरूं ना, पोलिसांचो भंय ना. आज कशें जालां की राज्यकर्ते जे आसा, जे हांगा आमदार आसतलो, हांगासरलो कोण तरी लागींच्याच मतदारसंघात हांगा मुख्यमंत्री रावता आनी मुख्यमंत्री त्या वाठारांतल्यान येता, ताज्या ज्युरिडिक्शनान अश्यो घटना घडप म्हणल्यार खरें म्हणजे होम मिनिस्टर ह्या नात्यान तांच्यांनी ही जबाबदारी घेवन आनी अशे हल्ले अपोजीट पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचे जावंक जायना हाज्या फुडें हाची खबरदारी घेवपाक जाय. हाचो निशेध आमी करताच. त्या बरोबर आमी आमचे जे GPCC प्रेसिडेंट जे आसा गिरीश बाब चोडणकर हांच्या कडेन आमी उलयल्ले आसा. हाचेर वेवस्थीतपणे आमी सेंट्रली जे आसा हाचो आमी खबरदारी जी आसा आनी ह्या घटनेचो निशेध जो आसा तो जातलोच एट अ सेंटर. बट आमी दिवचल अशें म्हणून आमी संघटीतपणे काम करता. आमचें काम जें आसा हें पळोवन कदाचित समोरचे पार्टी अपोनंट जे आसा खंय ना खंय तरी भितरल्या हाचोच एक भाग म्हणून म्हाका दिसता काल तांच्यांनी एटॅक करपाचो जो आसा मनोजाचेर तो केल्लो आसा. मनोज बाब, काल तुमचेर एक प्रकारे राती हल्लो जालो असो तुमच्या हेच्या प्रमाणे कितें एक्झॅक्टली म्हणजे आनी टायमींग आनी केन्ना तो? काल तशें हांव पणजेच्यान येतालो बिचोले, म्हणजे बायपास रोड वाळशीसून जो कनेक्ट जाता त्या रोडांसून येतालो. त्या रोडार येता आसतना एक मुतपा खातीर रावलो थंयसर. हांव गाडी उबी केली आनी फाटल्यान येवन 2 जाण, 2 व्हिलर आसली, 2 जाण तेजेर आसले, ते रावले येवन. आनी हांव जसो गाडयेंतल्यान एक 2-3 मिनटां उपरांत फोनार उलोवन गाडयेंतल्यान भायर सरलो, फुडें रावलो वचून, तेन्ना फाटसून गाळयो घालीत येयलो. तुमकां काँग्रेस जाय अशें तरेन गाळयो घातल्यो बुरश्यो आनी म्हाजेर हात घातलो शर्टाचेर. सो म्हाका त्या हितून गडबड कळना की जालें कितें थंयसर तें. सो हांवें म्हाजो जीव वाचोवपा खातीर ताका पुश केलो, ताचेर खोड मारली हेचेर, तेचो म्हाका जो मेळटा तसो, आनी हांव म्हाज्या गाडयेन धांवलो. त्याच बरोबर ती गाडी थंयच्यान पळयली 2 जाण उडल्यांनी आनी ताच्या फाटोफाट एक नॅनो कार जी फूल टिंटेड आसले, जे थंय कोण दुसरे भुरगे ते सांगताले, सो ती गाडी त्याच्या बरोबर त्या स्पिडीन थंयच्यान गेली. सो ओवरऑल पळोवंक विचार जाल्यार म्हाका दिसना की हो म्हाका खंय तरी पर्सनल एटॅक किंवा हो हांगासर भेश्टोवपा खातीर हो एटॅक जाला म्हाजे. पूण इतलें सांगूंक सोदता की अशें भयाड हल्ले जाले म्हण आमी भिवपाचें ना. आमी काल आनी आयज काँग्रेसीक ना, खूब पयलीं पसून काँग्रेसीक आहा आनी जे कोणी जो हल्लो जो कोण केला पळय तांकांच पेस मारले. हांवें सरळ सांगता, काँग्रेसीक आसलो, आतांय आसा आनी फुडेंय आसतलो ओपनली. कोणाक जर कितें आसा जाल्यार फुड्यान करा. कितके लोक आशिल्ले तुमचे? 2 जाण 2 व्हिलरीचेर आसले आनी नॅनो नांव नको कितलो आसले ते कारीन. ती कार भितून हांवें पळोवंक नासली कोण भितून आसले. तुमकां हेच्या पयलीं बी कितें अशा प्रकारे कितें हल्लो किंवा फोन हेचे कितें आहले? कांयच ना. हांव तरी जाणा जितले जेन्नाच्यान राजकारणान आसा दिवचल्यान जावं ती BJPचे आसूं जावं आनी कोणाचे आसूं, आमी सगळ्या बरोबर मेळून काम केल्लेलें आसा. म्हणजे एक फ्रेंडली रिलेशन सगळ्या बरोबर आसलें. पूण ह्या अशा तरेचे जे हल्ले चल्ल्या, आयज जर तो म्हणटा तुमकां काँग्रेस जाय जाल्यार म्हाका कांय खबर ना की कोणाचे मनीस आनी कितें साध्य करूंक सोदता. अशा तरेन हे भयाड हल्ले करून आयज गोंयचे बिहार करूंक सोदता काय कितें हांगासर? अशा तरेन ही वाटचाल चल्ल्या गोंयांत. कंप्लेन बी दिल्या? कंप्लेंट दिल्या हांवें. काल CCTV कॅमेराय चॅक केल्लेले, पूण तितून ती बायक दिसता, पूण नंबर दिसूंक नासलो. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंच
पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो।